चौकार गोंयकारांनो, आमी आज सध्या आसा शिरोड्या। माझे नाव विवेक जल्मी आणि माझ्या वांगडा आसा गौरेश गावडे। हांगा आमी अभय तुम्ही पळोवंक शकता, हांगा आमी अभय तरेतरेवार गांवठी भाल लायिल्लो आसा। काटे कणगां आसा, तांबडी कणगां आसा आमची, मागीर कारांदे लायिल्ले आसा मुळाचे, मागीर हे वयले कारांदे पळय, वयले फळां कारांदे, मागीर आमचे कडेन आसा चिरको, गांवठी चिरको अभय, मागीर तशेंच मीठ आसा। पोरूय आमी भरपूर मीठ मोठ्या प्रमाणात सेल केल्लें मीठ। मागीर आमच्यो गांवठी मुंडल्यो सद्या आमचे कडेन सोंपलेल्यो आसा, ह्यो उरत ना चडशे, ह्यो सद्या बारीक उरलेल्यो आसा गांवठी मुंडल्यो ह्यो, दुदाळवाच्यो मुंडल्यो म्हणटा तांकां। मागीर ह्यो आमच्यो भायल्यो मुंडल्यो आसा बेळगांवच्यो। तशेंच भिकणां आमची, शेंगदाणे, कोथमीर, मुळो थोड्या प्रमाणात आसा सद्या आमचे कडेन, म्हणजे हाडटा चड प्रमाणात। मागीर लिंबू आसा, लसूण आसा, आलें आसा। मागीर ही आमची गांवठी वेलची केळी, गांवठी विदाउट कॅमिकल म्हणटा तशी, वेलची केळी म्हणटा हांकां, सुकुंडी आमची गांवठी भाजी, ही पळय आमी पिकोवन हाडलेली आसा आतां सद्या। तरी पात आसा आमचे कडेन भाजयेचे म्हणटा। आनी सद्या आमी अशे तरेन सगळे गांवठी जो म्हाल आसा, कंदमुळां, ती आमची स्पेशलिटी आसा म्हणटा पळय तशी, ती आमी मोठ्या प्रमाणात सगळे कडेन सेल करता। बाणस्तारी, फोण्या, मागीर तुका माड्डोळा, मोठ्या प्रमाणात माड्डोळा आमचे चडशी आमी भरपूर सेल करता, बाणस्तारी तशी भरपूर। आनी मातशे फेमस कंदमुळा खातीर आसा, सगळ्यांक आमी पुरयता। ती वर्साक एकदां तरी लोकांनी खावची म्हणून आमी फाटले फावटी सांगलेलें, आतांय परत सांगता की बऱ्या प्रमाणात एक वखद कशें, एक आयुर्वेदीक वखद कशें आमचें, म्हणून तें लोकांनी खावचें। मागीर तशेंच आमी सुरींग बिरींग तशें दवरता सदांच, ते खावचे लोकांनी, ते आमच्या बिगा खातीर मोठ्या प्रमाणात बरें पडटा। काळांदे आसा, मागीर चिरकी आसा पळय, आमी गांवठी कंदमुळां स्पेशल आमची जी आसा पळय, ती आमी आयुर्वेदीक वखद कशें ते प्रकारचे वर्साक एकदां खावचे। आनी अशें म्हाका सांगन दिसता की जे यूथ जे आसा पळय, ते गव्हर्मेंट जॉबा फाटल्यान पळय धांवता न्हू, तेंच्यांनी हो बिजनेस आसा पळय तो करचो अशें म्हाका तरी दिसता। पयलीं हांव असोच कंपनीन प्रायवेट कंपनीन कामाक आशिल्लो, थंय वयतकीर इतले त्रास आशिल्ले काम करपाक की म्हाका अशें दिसतालें की हें काम आनी नाका, गरमेन जाम जातालो सारको, दीसभर 8 वरां काम करता म्हटल्यार। परत आनी अशें आशिल्लें हरेसमेंट, कशें ओटी करची पडटाली, कंपल्सरी रावचें पडटालें। म्हणून हांवें अशें चिंतलें की हांव फिक्स जरी जालो हांगा जाल्यार हांव हें काम करचो ना, की धंद्यानूच देंवतलो आनी धंदोच करतलो, अशें बिजनेस कितें तरी म्हाजो बारीकसो करतलो म्हणून आशिल्लो। आनी आमी आतां सद्या 4-5 वर्सां लॉकडावनाच्यान हो बिजनेस करता। मागीर तेन्नाच्यान इल्लो इल्लो पिकअप जालो, आनी आतां सद्या आमी हांव आनी गौरेश दोगूय जाण मेळोन करता। ती अशी बरी उमेद येता ती बिजनेस करपाक आमकां, की असो बिजनेस आमी करता आनी हाका पिकअप मेळटा, बरी उमेद येता एक की धंदो आमी वाडयता। तसोच धंदो हो आमचो सद्या वाडला, बरो प्रमाणान वाडलेलो आसा। उमेद येता, बरी भरपूर उमेद येता, करचो असो दिसता धंदो, आनी वाडोवचो असो दिसता, सामानूय वाडोवचें अशें दिसता। आनी आमची एक सोसायटी आमी तयार केल्ली आसा, विश्वस्त कृषी एम्पॅक्स कॉपरेटीव एम्पॅक्स सोसायटी आमची। ते सोसायटी अंडर आमी जी पडीक शेतां जी आसा पळय, ती आमी शेतां जी आसा ती आमी कल्टिवेट करपाक स्टार्ट केल्लें आसा। सद्या आमी प्रियोळान चालू केल्लें आहा, प्रियोळ मतदारसंघात प्रियोळ गांव आसा पळय आमचो, त्या गांवान आमी चालू केल्लें आसा, शेतां जी पडीक आसा ती कल्टिवेट करपाक चालू केल्लें। आनी आमचो सोसायटीचो अध्यक्ष जो आसा दिनेश गावडे, तेणी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन मोठ्या प्रमाणान सामकी पुरय भर दिवन तेजेर हें काम चालू केल्लें आसा। आमचो ते सोसायटीचो सेक्रेटरी जावन आहा गौरेश गावडे, आनी हांवूय ते सोसायटीचो एक मेंबर जावन आसा। आनी अशे एक 10 मेंबर ते सोसायटीन आसा, ते आमी सगळे जाण मेळोन ही पडीक शेतां जी आसा पळय, ती भात शेती जावं आनी भाज्यो, कितें मिरसांगेचो रोपो म्हण, आनी कितें आसा पळय आमची शेती, ती आमी अशें करून गोंयकारांक आमी एक जागे करतले। आमी ती पडीक शेतां जी आसा पळय ती सगळीं आमी उत्पन्न करून ती लोकांक आमी गोंयभर लोकांक ती जी पडीक पडल्या ती करूं शकना म्हणटा कोण पळय, ती आमी करून लोकांक दाखयतले आमचे अंडर सोसायटी अंडर। आनी हांव सरकारा कडेन मागता की आमकां सरकारान मोठ्या प्रमाणान मदत हेजेर करची अशें म्हाका दिसता। आनी अशें लोकां कडेन मागता की तुमकांय जर अशें दिसता ज्यो कितें शेतीच्यो पडी आसा त्यो जर अंडर कल्टिवेट जावनी, अशें म्हणजे ती शेती लागवड जावनी अशी दिसता जाल्यार तुमी आमकां एक मदत तुमचे कडेन ज्या प्रमाणे पळय कितें जाता त्या प्रमाणे तुमी करची। आमी जे कितें आसा पळय आमचो जीपे कशें कितें आसा तशें तुमचे
कशी मदत दिवं शकता, मशीन दिवं शकता आमकां शेताक जावं आनी कितें दिवं शकता ती तुमी आमकां मदत करची आनी सरकारान आमकां मदत बऱ्या प्रमाणात करची. कितें मशिनां जीं आसा कितें आनी कितें आसा पळय तें सगळें सरकारान आमकां बेगींतल्या बेगीन रोखडेच म्हणजे कितें त्रास करिनासतना म्हणटा तशें आमकां तें सरकारान करून दिवचें अशें हांव सरकारा कडेन मागतां आनी आमकां अशी मदत करून आमकां फुडें सरपाक बरो हात दिवचो अशें मागतां आनी आमी सोसायटी आमची मुखार काडटले आनी आमचोय जो धंदो कितें आसा पळय बिजनस आहा तो आमी अशेंच फुडें व्हरतले अशें सांगून हांव 2 उतरां म्हाजी सोंपयतां. देव बरें करूं.